बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयचे हे मीस पेटयता ॲनी फर्नांडीस हिच्या आत्म्या पासत ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तिच्या आत्म्याची काकलूत करूं आणि तिका सोर्गींचे राज तिका फावो जावं. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया डायलन मॅक्समिलन फर्नांडीस 13 वर्सांचो भुरगो ताचो जल्माचो दीस देवान ताचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. सदांच देवाच्या एकवटान देवाच्या मोगान तो जिवंक आनी आवय बापायक मान दिवंक आनी ऑलवेज टू रिस्पेक्ट हिज पेरंट्स अँड टू ग्रो इन अ गुड हेल्थ. तेच भाशेन ह्या भुरग्यान धाकटुल्या भुरग्यान मागणें करूंक लायलां आमकां की हो फुटबॉल प्लेयर जावंक सोदता. He wants to become a football player and he has joined the Goa Football Academy in Sesa Goa. त्याने जॉईन जाला आणि मागूंक लायला ताणें की that God blesses him and he does well in his footballing career. He becomes a good football आणि बरो भुरगो जावंक आणि बरो प्लेयर जावंक ताणें मागूंक लायला. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया फादर राहुल तो JMJ हॉस्पिटलांत एडमीट जाला बरो ना ताच्या पासत आमी मागुया. ऑल्सो वी प्रे फॉर झॅलिक लूक रॉड्रिगीज ताच्या दोळ्यांक कितें प्रॉब्लम जाल्लें आसा ताका देवान ह्या भुरग्याक पेकून दिवंक मिसांत मागुया. तेच भाशेन मिसांत मागुया आत्म्या पासत फॉर बर्नार्डो डायस पयलो फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी. वी प्रे दॅट द लॉर्ड हॅव मर्सी अपॉन हिम, फॉरगिव हिम ऑल हिज सिन्स अँड टेक हिम टू हिज हेवनली किंगडम. आमी मागतां तेच भाशेन क्रिस्टो रॉड्रिगीजूय ह्याच्या आत्म्या पासत ह्या मिसांत आमी मागतां देवान ताच्याय आत्म्याची काकलूत करूं ताका सोर्गींचें सूख फावो जावं. देवान ताची सगळीं पातकां धुवन काडूं पुसून काडूं. देव आमचो मोगाळ बापी. आवर गॉड इज अ लविंग गॉड अँड वेन एवर वी प्रे टू हिम इन फेथ ही लिसन्स टू आवर प्रेयर्स. हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया. काळसान कोरी दूख धरून मोडुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती काडून प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुम्या काकूत कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुम्या काकूत कोर. सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा भाग्यवंत मॅक्समिलन मारियाक तुज्या याज्ञिकाक आनी रॉक साक्षाक निश्कोळूंक आंकवार मायेच्या मोगान तुवें भरलोय आनी ताचें काळीज तुवें पेल्याच्या मोगान आनी मनशांक जिखून घेवचे उर्बेन पेटयलें. आमकांय तुजे मोहिमे खातीर मेहनतीन मनशाची चाकरी करूंक आनी अशें मोरा पर्यंत तुज्या पुता जेजू सारकी जावंक ताचे विनवणेन फावो कोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची नांवी तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. एझेकियल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पूर देव अशें सांगता, जेरुजाल्या तुका फावो ते प्रमाणे हांव तुका लेखतलों. केल्लो करार पर्यंत मोडून तुज्या सुपुताचे तुवें बेपरवा केली. तरूय तुज्या तरणाटपणान हांवें तुका केल्लो तो कराराचो हांव उगडास करतलों आनी सासणाक ताकता तसलो करार हांव तुजे कडेन स्थापतलों. आनी तुजे कडेन केल्लो करार ना तें हांव करतलों तेन्ना म्हणजे तुज्या व्हडा आनी ल्हाना भयणाक काडून तांकां तुज्यो दुवो करतलो. तेन्ना तूं तुज्या वतीन तुज्या आदल्या कराराचो उगडास करतलो आनी
तुका लॉज भोगतली. तुजे कडेन हांव नव्यान करार करतलों आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तूं ओळखतलोय. म्हणटोच उगडास करून लॉज दवर आनी तुजे लोजेन आनी केदींच तुजें तोंड उगडी नाका, कित्याक तुवें केल्लें तितलें हांवें तुका बक्षिलां. उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्पोरा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. कराराचो देव म्हजो तारोक, हांव पात्यान रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बोल, ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणटेचे जोरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेवतलें. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सर्वेस्पोराक दिनवासता व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव गायात. सगळे पोरजेक कोडयात ताची कौतूक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ वर्तें नांव सगळ्या कडेन परगट करात. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सर्वेस्पोराक स्तोत्रां गायतां, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विजमितां. शेकान शेक प्रेतुमेचेर तीं कोडयात गाजयात. सियोनात रावतल्यांनो, गितां गायोन करात. आंदोजाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खऱ्यान व्हरता. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. उद्गार. सर्वेस्पोराक जोय जोय. मनशाचें उतर कशें न्हय, बगर देवाचें उतर कशें. देवाचो निरोप मानून घेता सर्वेस्पोराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फारिजेव जेजूशी आयले आनी ताका कोसाक लावूंक तांणी विचारलें, कसल्याय कारुणाक लागून गोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवं येता? ताणें असो जबाब दिलो. तर ओरोंबागतांव रोचनारान तांकां दादलो आनी बायल केली. आनी ताणें म्हणलें, ह्या पासत दादलो आपले आवयक बापायक सांडतलो आनी आपले पोतिनीक एकवटवतलो आनी दोगांय एक जातलीं. अशें तुमी वाचूंक ना? म्हणटोच तीं आतां दोगांनूय पूण एकूच. देखून देवान जोडलां तें मनशान दोशीन करूं न्हय. तांणी ताका विचारलें, तर लग्न मोडण्याचें पत्र दिवन मोइजेसान बायलेक सोडूंक लायलां तें कितें? ताणें जाप दिली, तुमी ह्या वस्तूंनी तुमच्याच वाद्याचे देखून मोइजेसान तुमच्या पोतिनीक सोडून दिवंक तुमकां रोजा दिली. पूण ओरोंबागतांव अशें न्हय आसलें. तर हांव तुमकां सांगतां, कोणूय आपली पोतीन आपणाक अविस्वाशी जाल्या म्हूण न्हय, पूण दुसऱ्या कसल्याय कारुणाक लागून तिका सोडून दीत आनी दुसरे कडेन लग्न जायत तो परद्वार कोत्ता. शिसांनी ताका म्हणलें, बायले ताय गोवाची गोत अशी जाल्यार लग्नूच जायनासतना रावल्यार अदीक बरें. पूण ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें उतर मानून घेवंक सगल्यांच्यान जायना, बगर हें देव देणें मेळ्ळां तांच्यानूच. आवयच्या कुसव्यांतांव इजडे जल्मलोले आसात आनी मनशांनी केल्ले इजडे आसात आनी सर्गींच्या राजाक लागून आपणाकूच इजडे करून घेवपी आसात. मानून घेवंक जाता ताणें हें मानून घेवचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावनी भयणीनो, इंग्लिशीन एक म्हणणी आसा, डिझायर इज द रूट कॉज ऑफ ऑल इवल. म्हणल्यार पातकाचे मूळ कारण म्हणल्यार आशा, मनशाची आशा. आयज हो प्रश्न आमी आमकांच करुया. वॉट आर माय डिझायर्स? कितें जावन आसा म्हजी आशा? वॉट आर माय डिझायर्स? मोगाल भावनी भयणीनो, 2 वर्सां जालीं आमी ह्या टिमींत रेतीर दिता लिव्हिंग वॉटर्स. बिफोर मी हांव हे पाद्री हांचे बरोबर येवचे आदीं फादर लॉरेन्साचे बरोबर आसलेली ही आमची टीम. 2 वर्सां जालीं हांव ह्या टिमीचे बरोबर रेतीर दिता आनी रेतीरांत जायतो लोक म्हजेशी येतालीं फॉर कावन्सिलींग ऑर गायडन्स एंड वॉट एवर. कित्याक आय यूज टू गो ऑन द 10 कमांडमेंट्स इन व्हेरी व्हेरी डिटेलान 10 कमांडमेंट्साचेर हांव म्हजो एक टॉक आसा, सुमार एटलिस्ट 2 hours टॉक ते. जायतो लोक येवन म्हणटा दे क्राय बिकॉज ऑफ फॅमिली प्रॉब्लम्स. गो बायलेचे लागीं इज नॉट फेथफूल टू द वायफ, हजबंड इज नॉट फेथफूल टू द वायफ, नाजाल्यार बायल गोवाची शी इज नॉट फेथफूल टू द हजबंड. जायत्यो प्रॉब्लम्स. गो आनी कोणाचे बरोबर भोंवता आनी जायते जाण ती कोण एकलो येयला, ही वॉज 3-4 वायफ्स, आय मीन 3-4 गर्लफ्रेंड आनी घरांत बायल आहा. कितें आमचें जिवीत? लव्ह मॅरेज जाला तांचे आनी गो 3 जाण आनी कोणाक घेवन भोंवता. हें कितें नाकासलेले वस्तू? गो भायले गांवांत सर्वीस कोत्ता, बायल आहा ती आनी कोणाचे बरोबर हांगासर मौज मारता. वॉट इज द रिजन? कितें जावन आसा हें कारण? आनी एक पावटी म्हाका उगडास आहा, कोण नवीन काजारी न्यूली मॅरीड कपल एक सोमनाचे भितर आयली एंड दे केम टू मी फॉर कावन्सिलींग. लग्न मोडूंक सोदतात. दे लुकिंग फॉर अनलमेंट ऑफ द मॅरेज. कितें करूं? वॉट आर माय डिझायर्स? कितें हांव सोदता म्हज्या जिवितांत? कित्याक अशें घडटा? मोगाल भावनी भयणीनो, तुमीच पळयात, काजार जाता तेन्ना तुमी तुमची काजाराची तयारी म्हणल्यार कसली तयारी? काजाराची म्हणल्यार कितले लोकांक इन्विटेशन दिवपाक, कितें जेवण हाडपाक, खंयच्या हॉलांत डान्स करपाक, खंयचे हॉल बूक करपाक, खंयचे हॉटेल बूक करूंक, खंयचे इस्त्रीत आमी ड्रेस ते शिवपाक, सूट शिवपाक, मोचे घालपाक. वी प्लॅन ऑल दीस फॉर मोर दॅन अ इयर. काजाराच्या जिवितांत भितर सरप म्हणल्यार एक नवे जिवितांत भितर सरूंक. आनी हे नव्या जिवितांत भितर सरूंक मोगाळ भावनी भयणीनो, आमकां ह्यो सगल्यो तयारी नाकात. कितें जाय? देवाची कृपा. वी नीड द ग्रेस ऑफ गॉड. कितली जाण तुमी काजराच्या टायमाक वेळ दिला, देवाक बसून दिमी घालून मागणी केलात? एटलिस्ट मिनिमम 1 hour एवरी डे फॉर दॅट 1 year बिफोर युअर मॅरेज. आय डोंट नो. कितली जाण तुमी काजराचे रातीक हे सगळे प्लॅन कोत्ता, धेन कोत्ता, दिमी घालून मागणी केला देवा लागीं, हांव हे नव्या जिवितांत भितर सोदतलो, म्हाका तुजो आदार जाय. हाव मेनी ऑफ अस? त्या पासत आमची तयारी आमच्या जिवितांत देवाची कृपा ना, आमच्या काजारी जिवितांत मागीर फूट पडटा. आनी मागीर कितें करूंक सोदता आमी? वी ट्राय टू सेपरेट. देवान जें कितें जोडलां, एक केलां, आमी तें मागीर मोडूंक वेता. मोगाल भावनी भयणीनो, जेजू आजचे शुभ वर्तमानान म्हणलां, ओरोम वागताव देवान एकूच दादल्याक एकूच बायल दिल्या आनी कोण न्हू. ओरोम वंगतान दे हॅव मेड वन, नॉट सेपरेट. पूण आमीच आमच्या इट इज बिकॉज ऑफ आवर ओन विकेडनेस ऑर बिकॉज ऑफ आवर ओन डिझायर्स
आमची आशा कितें तेका लागून आमी कितें मोडूंक सोदता. We try to destroy what God has made. Destroy what God has made. मोगाल भावनी भयणीनो, ask for the grace of God. मागात देवा लागीं. We need to live a life of purity. शिवर वन इजडे थोडे जाण इजडे आसात, आपणाकूच इजडे करून घेवपी मनीस आहात. They do not spoil their sanctity. दर एक मनीस एक पवित्र मनीस आणि देवाचे येवजणे प्रमाणे मनीस जेन्ना काजार जाता, लग्न जाता, एक बायले लागीं ही एक पोट कोत्ता, you are living in purity. If you do not do that, then you are living an unholy life. Unholy life. Unholy life. मागुया मोगाल भावनी भयणीनो, देवाची काकलूत, देवाची कृपा आमच्या जिवितान उतर घेवया आणि आमची फामील गोट करूया. देव जावन आसा दर एक फामिलीचो ओरंब. God is the beginning of every family. Every family. देव जर दर एक फामिलीचो ओरंब जाल्यार देवाचे कृपेन आमी आमचे जिवीत जिवया. Favutar ami getla taka ami sabab dila sabab saudi jivitaso mogan kelle betoneso bapa tuche utor mantau mogan tuka jivit votau Bapa tuce utor mantau mogan tuka jivit votau मोगाल भावनी भयणीनो, हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमच्या पयसुवीच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. पापा, आमची देणी तुका भेटयतना खालतेपणी आमी मागता. भाग्यवंत मॅक्समिलन मारियाची देख घेवन आमच्याच जिविताचे समर्पण दिसपोटी करूंक आमकां आदार दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्प आनी सोर्पताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत मॅक्समिलन मारिया, तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णयेन परजोळयताय. देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी पृथुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
पयलो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सुम्या जेजू, तुझे मरण आमी समरवतां, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगट्टां, तुझ्या येण्याक आमी ओतरेकतां. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उडास कोत्तां आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमां सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्ल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, तिच्या पती भागिवंत जुजे, भागिवंत दोरमृता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थालण्याक पडो दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन मुर्तांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान आस्त्या तोंडांनी एकामेकाक पळोवन देवाची शांती देवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. मोगाळ भावांनी भयणीनू, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो देव, देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोच्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोणे जोर आपल्या इश्टां पासत जीव दिलो, हाचे परस व्हड मोग ना. प्रार्थुया. सुम्या जेजू,
तुज्या कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय. जशें भाग्यवंत मॅक्समिलन मारियाचें कालीस ह्या पवित्र जेवणान प्रिती मोगाच्या उज्यान पेटलें, तशेंच आमचीं काळजां त्याच मोगान पेटून वचूं. हे आमी तुज्याच नांवान तुजे लागीं मागता जेजू, जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुलविदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचो व्हड उपकार. Ekas dunia dewa sogli ami bosuya. Ekas nis dewaci sewa ami koruya. Hatak hadiu sangatan soluya. Ekas monan sogli mogan ami jivuya. Ekas dunia deva sogli ami bosuya. Ekas nis dewaci sewa ami